मुळगावच्या बसकेन थळाव्यांनी खणकामाचो निषेध केला। खणकामाक लागून गावच्या सैमाचे कशे लुकसाण जाता हाचेर उजवाड घातलो। बसके उपरांत थळाव्यांनी खण सुवातेर मोर्चा काढलो। तांच्यो मागण्यो पुराय जाल्यो ना जाल्यार ते खणकामांक परवानगी दिवचे नात। थळाव्यांनी कंपनीक थेट शिटकावणी दिल्या। थळावे सेगीत 2 वर्सां सावन हे विशीं झगडत आसात। माझे सांगपाचें म्हणल्यार ह्या मायनिंगाच्या वेदांत मायन जे आहा न्हू की आमकां कसलेच सहकार्य करिना आनी आमचें आयकून घेयना। आमचे आतां 15 जे पॉयंट्स दिल्ले तांकां ते आमचे एकूय ते सॉल्व करिना। तेंच्यांनी आमच्या कडेन डिस्कस करून पंचायत बॉडी आमचे जे बाकी कमिटी आहा तेंच्या कडल्यान डिस्कस करपाचें बाबा हे तुमचे अमके पॉयंट आमी हे करता अमके पॉयंट जायना तेजेर डिस्कस करून कितें तरी तेंच्यांनी करपाक जाय न्हू। ते करपाकूच मागना, ते आपलोच स्वार्थ सोदता न्हू। आतां म्हाका सांग फाटीं एकाय अशेंच जाल्लें तेन्ना ते आमकां सांगता तुमकां घरा बांदून आमी मोरा वाड्यार दिता म्हणून। आनी ही देवी आहा ती कोणाची? देवीक कितें करता तुमी? तेन्ना तुमी विचार करून कितें तरी दिया न्हू। आमच्या लोकांक जे कितें मातशें बेनिफीट मेळटा तें करा। आमच्या लोकांक बेनिफीट ना। भुरग्यांक तुमी कामाक घेयनात, हां तांकां काडून उडयतात। ट्रक आहा ते आमचे पेंडींग आहात, हां शेतांचो उद्वास लायल्या। आज सगळी पोल्युशन जावन सगळ्या लोकांक घरान आमकां पावसाच्या दिसांनी अशी परिस्थिती येता की बायलांक चपलां घालून घरांनी हें करता कित्याक तें पाणी सगळ्या घरांनी पाजारता आमच्या। हां प्रदुशणाक आतां जर पळयशीत कपड्यांचेर धूळ, आयदनाचेर धूळ, हां तूं आमकां कितें बेनिफीट वेदान कितें दिता आमकां? लोक चवताळटले न्हू। तुमी शांतपणे मिटींग घेवन कितें तरी डिस्कस करून तेजेर हें करपाक जाय न्हू। ह्यो प्रसंग आमचेर येवचो ना न्हू। आनी आयज फाटल्या 15 दिसांक अशेंच आमी वयर आयिल्ले पळयताले एक तेंच्यांनी बोरींग मशीन लायिल्लें। तेन्ना आमी पुलिसेकूय दाखोवन तेंकांय दाखोवन विचारलें की हेजें परमिशन जावं आनी कितें तुमच्या कडेन आसा काय म्हणून। तर तेंच्यांनी सांगलें की 2 डिपार्टमेंटान परमिशन मागलेलें आनी दिलां म्हणून आमकां। आनी त्या बद्दल आयज ते उलोवप जालें आनी त्या कारणान आयज मिटींग जालें आनी आमी डायरेक्ट वयर येयल्या की बंद दवरपाचें आसा म्हणून। न्ही तुमी कितें म्हणटा की परमनंट बंद करतले तुमी काय तुमच्या आनी कितें तरी मागण्यो आसा? सगळेचे सोल्युशन कितें आसा सगळें काडून जे आमच्यो 15 मागण्यो दिल्ले आसा त्यो तेंच्यांनी पयलीं फुलफील करच्यो आनी मागीर मायनिंगाक आमचो तो सपोज ना कित्याक सगळे जाण लागता आमी ते स्टाफ मुळगांवचे कामगार खूब आहा थंय काम करपी आसा। जे आमकां त्रास जाता ह्या मायनी पासून तेजेर तेंचे कितें तरी नियंत्रण दवरपाची अशी गरज आसा सामकी अशी आमच्या ग्रामस्थांच्या सगळ्या मुळगांवच्या लोकांचे विचार आसा। आज आमची मुळगांव ग्रामस्थांची मिटींग जाली आनी आमी ठरल्या प्रमाणे सगळे आमी हांगासर वयर वचून एक पळोवचें कितें केलां हेंच्यांनी। हांगासर पळयलें हांगासर ती तेस्ता बोरवेल मारलेली मशिनरी तेंच्यांनी घेवन गेले कोणाक सांगच्या पयलीं। तसोच हांगासर एक डबको मारला व्हडलो होणको तो तसोच दवरून उक्तत दवरून गेला। फाल्यां येदा कधीची कोणाची कितें जिवधनी जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण आतां? हो होणको मारला तो आतां माडभर खोल आसा। तसोच हो एक आहा तो 1.5 मीटर खोल आहा। सपोज हांगा कोणी गोरवां येता जावं आनी कोण मनीस भोंवता फाल्यां जर पडले थंयसर आनी कितें तरी एक जिवाची हें जालें जाल्यार ताका जबाबदार कोण? हे वेदांतान तेंच्यांनी लक्षांत घेवचें। आनी जेणे करून जे आयज आमी हे सगळे एकवट आसा तो आतां परते आमी वयर वयतले जेणे करून सगळे सर्वे करतले कशें कितें हेंच्यांनी वयर कितें केलां तें आनी तेजेर फुडलो निर्णय घेतले। निर्णय हो असो आमचो की मायन आमकां कायमची बंद जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो क्लियर जायना तो पर्यंत कायमची आमी मायन बंद करपाचो प्रयत्न करतले आनी जेणे करून सगळे लोक एकवट आहा। कितें कितें घडलें तें जर पळोवपाक वता तितून सांगपा सारकें जर एक उदाहरण आसा जाल्यार कारापूर गांव आयज सकाळीं सुद्दां गेलो त्या गांवचे एक बरें दिसलें तेंच्या गांवांत तो प्रकल्प येता देशांतलो सगळ्यात व्हडलो डेव्हलपर तेंच्या गांवांत 5-5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर डेव्हलपमेंट करता आनी ते अख्खो गांव वसयता। तांकां लेट जालो असो उशीर जालो पूण ते तेंच्यांनी आतां भायर सरले उलोवपाक लागले प्रश्न विचारपाक लागले। पंचायतीचेर पयर ते वचून प्रोटेस्ट केलो तेंच्यांनी। पंचायत आसा, देवस्थान आसा, मंदिर आसा, मुळगांव नागरीक कृती समिती आसा, सगळे हजार आसतात। हे सगळे जाताना हांव म्हाजो एक क्वेश्चन आसलो आमच्या MLA जेन्ना जेन्ना आमी MLA कडेन गेल्या 2-3 फावटी MLA बी येयला पण जो रिजल्ट येवपाक जाय तो येयना। आतां हांगा उल्लेख जालो गांवांतले येयना म्हणून कारण सांगता तुमकां जेन्ना MLA ची पंचायत भूल करता MLA पंचायत मेंबरूच आसता कोणी निवडून दिल्या हांकां
दिल्या ते आसपाक जाय आसलेले नाका. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक.